सांग तुझे. नाव म्हणजे प्रशांत आत्माराम शेटकर. आता तुमच्या हेतून कोण कोण काय हे करता गणपती? मी माझं चुलतो करता. हां, हे केन्नापासून हे? हे आता आमकां जालें मरे ते आता पुर्वेजापासून आहा न्हू ते. हां, आता म्हाका काही सांग, आता प्लास्टर ऑफ पॅरिस येयल्यात तेचेर तुजें कितें म्हणणें? तेचेर म्हणणें म्हणजे ते बंद जावपाक आमकां असो प्लास्टराक लागून फटको भरला. पुर्वजापासून आसलेली आमची कला मागीर ह्या वतली. भाई तुमचें नांव सांगा. माझे नाव दत्ताराम बाळकृष्ण शेटकर. आता तुम्ही केन्नापासून हे जी शाळा आसा गणपती केन्नापासून ही शाळा तशी सांगपाक जावची ना, इतकी जुनी शाळा. हां, कारण आमचो आजो हां, गणेश शेटकर म्हणलो, हां, तेणी निमाणो गणपती आमचोच गणपती केल्लो पळयला आमी. तेच्या उपरांत आमचो बापूय म्हणजे बाबा करतालो. हां, चुलते आत्माराम शेटकर, बाबाजी शेटकर, हां, विष्णू शेटकर हां, हे करताले पयलीं. म्हणजे हाका आतां सादारण 60 वर्सां जाली. तेजे पयलीं ते म्हणजे चुलते आनी बाबा करताले. तेच्या फाटल्यान मागीर भाव म्हाजे व्हडलो भाव रामा शेटकर, मोहन शेटकर आनी तेच्या फाटल्यान हांव. अच्छा, अशें आमी 3 जाण करपाक लागले. आनी तेच्या उपरांत प्रशांत शेटकर, प्रदीप शेटकर, वसंत शेटकर हे चुलत भाव आमचे. हे पयलींच्यान कशें आहा सगळ्यात भितर हातभार लायताले. म्हणजे आतां लायताले. म्हणजे आतां कशें जाल्लें आसा, आतां मातशें कोण कामा धंद्याक वयता, नोकरी धंदो आसा किंवा आनी कोणाक आवड नासता. ताका लागून आमी कशें केलें गणपती थोडे कमी केले. म्हणजे आमचे कडेन जावचें ना, करपी चड कोण ना. बरोबर. भाव गेलो, दुसरो 2 नंबर आहा तो करिना, तेणी थांबयले. विनोद शेटकर म्हणून एक करतालो मदीं, तेणी थांबयले. प्रशांत करता आनी हांव करता. आनी म्हाका म्हाजो चेडो योगेश किंवा बाळकृष्ण शेटकर हो मदत करता. अच्छा, ताका लागून हे काम कशें आहा, हे म्हणजे जबाबदारीचें कशें आसता काम. बरोबर. म्हणजे एका उठपाक टायम ना आनी न्हिदपाक टायम ना असो टायम. कित्याक बेगीन जे बारीक सारीक जी कामां आसता ती सगळी करची पडटा. आनी हे कशें आहा पारंपारीक आनी आपले कशें घरगुती काम. कुंभार समाज हो पयलींच्यान करता. भायले समाज जे आसा ते मागीर केन्ना करपाक लागले आमकां खबर ना. पूण पयलींच्यान आमचो गणपती आमी करपाचो, तसो लोकांचे करून दिवपाचे. पेडण्यान कशें आहा, पेडण्यान पयलीं घरां कमी आसली, गणपती कमी आसले. आतां घरां वाडली, गणपती वाडले. आनी ही जी पद्दत आहा आमच्या कडेन, आमी ताका बामणी किंवा कुंभारी म्हणटा गणपती, हो कमी जावचो ना. कित्याक बामणांक सगळ्यांक तोच लागता. बाकीच्यांनी मातशें म्हणजे एक कमी केला, पूण हे गणपती करचेच पडटा. आनी हो गणपती कसो आहा पारंपारीक आसल्या कारणान तो करचोच पडटा. आनी म्हत्वाचें आसा की मातीचो गणपती. ह्या सगळ्यांक मातीचो गणपती जावो. आतां कशें जाल्लें आसा, प्लास्टर ऑफ पॅरीस किंवा शाडू मातीचे आनी कसले गणपती करता, शाडू मातीचे म्हणटा आनी प्लास्टर ऑफ पॅरीस दिता. ते गणपती उपेता, कितके दिसते ती म्हणजे अशी कशें दिसता बुडयल्या उपरांत विरगळना ते. म्हणजे हे जे गणपती आहा ते नॅचरल सगळें आसा, नैसर्गीक आसल्या कारणान तो गणपती सुकलो काय आपोआप विरगळटा आनी तेची परत हें जाता, तो निसर्गान विलीन जाता. हे जे विसर्जन आसा ते खरें म्हळ्यार तशेंच जावपाक जाय. आता म्हाका एक सांगा, आता गणपती हांगासर विकूंक येतात, जे पेडण्यात न्हय अख्ख्या गोंयाभर महाराष्ट्रान वगैरे गणपती विकूंक येतात प्लास्टर ऑफ पॅरीस.
आणि ह्या ठिकाणी स्थानिक जे आसा पहिलीपासून पूर्वजापासून कुमार लोक वगैरे करीत येयल्ले आसा आणि स्थानिक काहीशे असे पूर्वजापासून केल्ले असतात कुमार न्हय आणखी कोण करतात पण पूर्वजापासून पण आता जो पळोवंक गेल्यार तो भायलो लोक भैया असो युपी असो हेचेर एक हे जाल्ले आसा बिझनस कसो जाल्लो आसा अशें तुमकां दिसना? हा बिझनस जाल्लोच आसा खरें कशें आहा म्हणजे हेचेर चड चिंतूंक बसलो जाल्यार तशें हें आसा तें पण प्रत्येकाक रायट आसा न्ही करपाचो. आमी तशें काय कोणाक आडोवंक शकना. आमचे गणपती खूब आसले पण आतां आमी 100-125 करतात प्रशांत आनी हांव. पण तुमच्या धंद्यार मार लागलो म्हणजे कमी जाल्या कारणान तुमकां जरासं बिझनसाक जरा हे बसल्यासारखं फटको बसल्यासारखं दिसना आणि सरकाराक तुम्ही ह्या प्लास्टर ऑफ पॅरिस जो जाता आणि त्याचे दुष्परिणाम वेगळो जाता त्याच्याबद्दल तुम्ही कितें सांगूंक सोदता? परिणाम व्हडलो जाता खरें म्हळ्यार प्लास्टर ऑफ पॅरिस आमकां खबर आसा. आमच्याच कडेन गणपती आसलेले प्लास्टर ऑफ पॅरिस हाडपाक गेले ते आतां हाडटा पण दुसरे कडेन बाकीचे लोक तांकां हें करता म्हणजे हो जो गणपती आसा तो त्रासदायक आसता लोकांक आनी ते गणपती जावचे न्हू. आतां म्हापसा पणजी मडगांव व्हडल्या गांवांत सिटीनी हे प्लास्टर ऑफ पॅरिस खूब जाल्ले आसा आनी ताचो परिणाम असो जाल्लो आसा की आमी खरे जे करपी आसा मातयेचे गणपती ते निराश जाल्ले आसा. कित्याक फाटीं फुडें कशें आहा हे गणपती उरतले काय ना अशें दिसपाक लागले. कित्याक आमचे 200 वयर गणपती आसले आतां 100-125 उरले म्हणजे आमी कमी केले पूण आतां ओडो कसो लो मेळटा आनी कितें मेळटा अशें समजून लोक प्लास्टर व्हरपाक लागले आनी ह्या मातयेच्या गणपतीचे भविश्य मातशें बरें दिसना अशें दिसता. उद्ध्वस्त जायत कमी जायत चल्ले आसा. तेचेर खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान सरकारान बरे भाशेन विचार करून लक्ष घालूंक जायो. वर्साच्या वर्सा गव्हर्मेंट सांगता किंवा लोक थोडे उलयता हें करूंक जायना तें करूंक जायना पण गणपती वाडत आसा. भायलो गणपती खूब येता आनी आमी जे पारंपारीक गणपती करीत आसा ते गणपती कमी जायत आसा. हे देवान दिल्ली देणगी ती पळयात आमी गणपतीची माती तुमकां फकाणां दिसतली. गणपतीची माती ही व्हडले जे मळे आसा ते मळ्यांनी पयलींच देवान करून दवरलेली आसा. ते आपोआप मेळटा खंय वचपाची गरज ना. वारखंड सारक्या डोंगरार थंय मळो आसा तेतून माती मेळटा. अशे जागे आसा जे माती ही एक नैसर्गीक आनी ते कशें आमच्या कडेन भांगर किंवा डायमंड किंवा आनी सगळें मेळटा तशें मातयेन सुद्दां एक हे कलाकार जे घडयल्ले आसा ती मातीत करता आनी ही माती दिल्ली आसा करपाक आनी त्या मातये पासूनच आमी सगळीं आयदनां म्हूण सगळे तरेची आनी गणपती म्हूण सगळे तरेच्यो मुर्त्यो आमी करून एक कलाकार घडोवंक शकता. हे जे भायले मुर्त्यो आसा ते म्हाका दिसना कलाकार आसता ते पूण ते जशें मशिनाचेर प्रिंट केले छापले येता तशें तेंचे ते आतां फास्ट हे जाल्ले आसा. पण तशें गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां कितें मेळटा कितें? गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां एका गणपती फाटल्यान 100 रुपये गव्हर्मेंट दिता सबसिडी मानधन दिता. पूण पोरूं आमकां आमचे जे आमदार आर्लेकर आसात राजेंद्र आर्लेकर तांणी आर्लेकर प्रवीण आर्लेकर प्रवीण आर्लेकर चुकून येयलें तर तेंच्यांनी पोरूच्यान एका गणपती फाटल्यान 200 रुपये अशे मागीर मानधन डिक्लेअर केलें आनी ते आमकां मेळ्ळे पासून. तर अशें गव्हर्मेंट आमच्या खातीर कांय ना कांय करीत आसता. तेच्या उपरांत थोड्यांक ते कलाकार म्हणून सुद्दां मानधन मेळटा थोड्यांक. तर हो गणपती जो आसा आतां म्हाजें वय आमचो उत्साह तसो कमी जावंक ना. तशें आतां भुरगे तुमचे तशे भुरगे आसात ते आतां तसोच तुमच्या फाटल्यान ते सांबाळटले. म्हाजो चेडो सुद्दां तसो कलाकार आसा
आम्ही जेन्ना चौकशी केली तेन्ना पयलींच पळयला पत्रिका पळयला बरोबर हो कलाकार म्हणजे तांकां ते खबर आसता म्हणजे कलाकार हे कलाकारांच्या घरान जन्माक येताच अशें आसा ते आमी कितके वाडयतात ही कला तेचेर सगळें अवलंबून सारकें सारकें धन्यवाद सर.